बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमेन. इश्टानो, तुमकां सुमेस्तांक सर्व कार्मेलितांच्या नांवान मोगाचो प्रणाम. आज ऑगस्टची 7 तारीख, संध्याकाळाचो 18वो हप्तो, शुक्रार. आज पवित्र सभा ट्रपानी सोसा आल्बर्ट एक कार्मेलिती याजक हाचें स्मरण करता. तर आयच्या नियाळाक पूरक जापनो आयचें वाचप, वांजेलाचें वाचप ह्या वेळा आमी आयकुया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 16, वळी 20:4 तावन 20:8 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करूं दी. आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवं दी. जो कोण आपलो जीव वांचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजाकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच सुमण्या, तर हातूंत ताका कितें फायदो? वा आपलो जीव फाटीं घेवंक मनशान दुसरें कितें दिव्येत? मनशापूत आपल्या बापायचे महिमेन आपल्या दुतासोवें येतलो त्या वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. सतत हांव तुमकां सांगता, हांगा उबे आसा तांचे मदले थोडे जण मनशापुताक आपल्या राजान आयिल्लो पळयसर मरोंक पावचे नात. मरण पावचे नात. देवाचें उतर हें, वाखणी तुका क्रिस्ता. भावांनो आनी भयणीनो, आमी फेस्तां बरबेक नवे वस्तूर शेवंता हांव देखंडीत म्हाका कळीत आसा. ते नवे वस्तूर आमी मिसाक वेताना, सैऱ्यांगर वेताना न्हेसतांव आनी ते वस्तूर आमची कूड दामता आनी त्याच रितीन आमच्या कुडीक एक सोबाय दिता. पूण जर तर ते वस्तूर आमी हँगराक काळून दवरलें तर तें कित्याकच उपकार ना. तशेंच एक बी आमी मातयेन पुरलें तर त्या बियाक थंयसर जीव मेळटा, तें एक जड जाता आनी फळ दिता. पूण जर तर तें बी आमी भितरच दवरलें तर कितें जाता आमकांच कळीत आसा. त्याच भाशेन आमी वापरता ते कसलेय इलेक्ट्रॉनीक गॅजेट जावंक पुरो टीव्ही, जावंक पुरो मोबायल, जावंक पुरो आमचे लॅपटॉप, कितेंय जावंक पुरो, जर सारक्या रितीन आमी ते वापरिना तर तें फायद्याक ना जाता. ताचे पार्ट्स पाड जातात आनी उपरांत आमकां उपकाराक पडना जाता. तर मोगाचें आयची वाचपां आमकां दिता संदेश, जो कोण आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. बीइंग डेड टू द सेल्फ, आमकांच आमी मरचें. आमी सुरवेर आयकल्ल्या दाखल्यांनी तें वस्तूर आपलें नवेंपण होगडायता, ताकाच इन्कार करता आनी आमच्या कुडीक सोबाय दिता. तशेंच तें बी आपलेंपण होगडायता आनी बरें फळ दिता. आपलेंपण होगडावचें म्हळ्यार आनी मुखार तें बी जावन उरना, बागारी एक जड जावन बदलता आनी बरें फळ दिता. तशेंच मोगाच्यानो आमी सोम्यान आमकां दिल्लें हें जिवीत जोगासानेन पुंजावन दवरलें तर आमी कोणाकच उपकाराक पडना. फाल्यां पळया, वेळ येताना पळया म्हूण रावल्या तर तशेंच धरणीक पावतल्या. बगार आमचें जिवीत आमी होगडायलें तर म्हळ्यार म्हजे खातीर मात्र न्हय, बगार म्हज्या पेल्या खातीर तें उपयोग केलें तर आमी आमचें जिवीत वाटयतल्या. आनी एक रितीन सांगचें तर आमचें जिवीत आमी पुर्त्या रितीन संपूर्ण तरान सगळें जियेतल्या. हेंच न्हय जेजून आमकां शिकयलां आपल्या जिवितांत ह्या संवसारांत असलें ते दाळा. आमी आमकां देवान दिल्लें हें जिवीत कशें होगडावचें म्हणजे कशें वाटोवचें ह्या सवालाक जवाब वाचपांनी आमकां मेळटा. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी ताचे कडेन थीर एकवटान राव, कित्याक तोच तुजें जिवीत. तशेंच ताणें दिल्ले उपादेस, कायदे आनी नियमां पाळ, तेन्ना तूं जियेतलोय. नांतर तूं जीव न्ही मेल्लें बरीं. असलें जिवीत कोणाक जाय?
ह्या वचपाचीं उतरां आमी सोमयेच्या उतरांनी अशें सांगीत, आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेया आनी म्हज्या फाटल्यान येया. आनी एक रितीन सांगचें तर सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो मोग कर. जेजू मुखारून सांगता, तूं जो करताय तशें तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या रितीन आमी आमचो जीव होगडायलो जाल्यार आमी आमचें जिवीत पुर्ते रितीन संपूर्ण रितीन जियेतल्या. आमी देवान दिल्लें हें जिवीत पुंजावन दवरलें, आमच्या स्वार्था खातीर मात्र जियेल्या तर ताचें म्हाका कित्याक म्हणून चिंतून जियेल्या तर आमच्या जिविताचो उद्देश सोमयान आमकां रचयल्ल्याचो उद्देश संपूर जायना भावां आनी भयणी. तशें केलें तर आमी त्या एक तालेंत घेतलेल्या तिसऱ्या साकरा बरीं जातल्या. ताणेंय दनयान ताका दिल्लें तें तालेंत उपयोगा घालच्या बदलाक पुंजावन दवरलें. ताकाय उपकारो ना, दनयाक उपकाराना. आखरेक ताचे लागचें तें एक तालेंत दनयान दुसऱ्याक दिवंक लायलें. बरो दाखलो सांगचो जाल्यार बाबा आनी भयणी, फाल्यां आमी सांत दोमिंग्या सेंट डॉमिनीक हाचें फेस्त संभ्रमता. डॉमिनीक व्हड दिसो घडणार हो जावन आसा. एक मोनास्टीक जिवीत, सादें जिवीत, एकसुरें जिवीत, धार्मीक जिवीत जिवंक ताका भोव चड आशा आसली आनी देखून मागण्यांत एकसुरें जिवीत सारूंक तो आशेलो. पूण अल्बिजेन्शियन हेरेसी हाचे विरोध झुजतना ताका बगता की ताणें एक प्रिचर जावंक जाय, एक शुभ वर्तमान परगटचो एक्टीव प्रिचर जावंक जाय. पूण खालतो आनी दुबळो जावनूच एक बरो प्रसंगदार जाता म्हूण तो निर्धार घेता. आनी अशें चिंता की आय नीड टू बी इन द वर्ल्ड बट नॉट ऑफ द वर्ल्ड. हांवें ह्या संवसारांत जिवंक जाय पूण संवसाराचो न्हय. आनी अशेंच आपलें सगळें जिवीत शुभ वर्तमान परगट करच्यान सरता. संवसारांत आसूनी अथमीक संवसारांत ह्या अथमीक सोम्याच्या रावळेरांत संपर्क दवरलो एक सांत दोमिंग जायचें म्हणना. पूण म्हाका आनी तुका आयच्या शुभ वर्तमानांतावन आयच्या वाचपांतावन एक आपोवणें आसा, आमकांच आमी मरूंक. जें कितें म्हाका अत्मीक जिवितांत सोमयाच्या संबंदां दवरूंक अडखळ हाडटा हाचे विशयान समजून जोडूंक, हाचे विशयान थोडो वेळ आमची मोद दिवन सोमया सांगात करसून जाणा जावंक आनी तांत बरेपणान पेल्या खातीर जियोंक आमकां आपोवणें आसा. आमी सगळीं मागण्या करता, वांजेल वाचता, तेर्स करता, वामरी करता, आयतारा मिसाक वेता, नोवेनाक येता, रितीर करता, आराधनाक वेता, हें सगळें आमी करता. हे सर्व मुखांतर आमी आमकां देवा थंयाचो मोगी व्यक्त करता खंडीत जावन. पूण कितें उरलां? तो देवाचो मोग आमी भोगुल्लो हेरांक दिवंक उरला. कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फटकिरो. आपणाक पळोवंक दिसता त्या भावाचो आनी भयणीचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनासलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो? त्या देखून सांत जाकोब म्हणटा, भावार्थाचो वें बऱ्यो करण्यो आपल्या आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलोलो. तर भावां आनी भयणी, कुटुंब बांदया, मोगाचें कुटुंब बांदया. प्रत्येक रितीन ह्या संवसारांत जियोनी, संवसाराचें जाय नासतना म्हाका सर्गी राजाचें सांदें जावन जियोंक हर प्रयत्न आमचें करया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. तांच्या नासाचो दीस भोव लागींच आसा. तांची निमाणी घडी धांवत येता. कारण सर्वेस्पोर आपले परजेक नीत कर दितलो. आपल्या सेवकांची तो दया करतलो. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. आसा तो हांवूच म्हणून ओळखून घेया. म्हजे शिवाय दुसरो देव ना. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. मारल्या उपरांत गूण करचें हांवेंच. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. जळजळटा ती म्हजी तलवार पाजून हाडतस. नीत करूंक हांव उबो जातलों. म्हज्या दुस्मानांक परत्यान हांव बूध शिकयतलों. म्हजो द्वेश करतल्यांक
हांव पाटी दितलो. मरण धरता आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सोवें आसूं आनी सरपदवीधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी कुटुंबाच्या सर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. परत सोमेस्तांक देव बरें करूं. आज मनदीक बाब स्टीवन लोबो हांणी देवाच्या उतराचेर आमकां नियाळ दिला. तुमचे सुमेस्तांची नांवीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांगतच जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. जल्म दिसाचे सुभाशय पटयता. धन्य देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. प्रत्येक जावन नेल एडवर्ड डिसोजा, गोरीगुड्डा मंगळूर टावन, ग्लेनोरा वास बोंटवॉल टावन, मेरी मेंडोन्सा पिलार टावन, स्टेनविल मिनेझस, अल्विटा सुवारिस न्यूझीलंड टावन, फ्लाविया रोड्रिगस मुंबई टावन, जोएन्ना रोस इबेल मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया टावन. हॅपी बर्थडे तुमकां. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसूं. त्याच प्रमाणे देवदेन रफायल ब्रिट्टो हाका सर्वेस्पोर देव सासनीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.